अध्याय 21 याजकांची पवित्रताय. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, आरोनाच्या पुता याजकांकडे उलोवन तांकां अशें सांग, एका याजकान आपल्या सोयऱ्यामदें कोणीय मेल्यार ताचें मोडें आपण अशुध्द जावचें न्हय. पूण मेल्लीं मनशां ताचीं लागशिल्लीं सोयरीं म्हणजे बापोय, आवय, पूत, धूव, भाव जाल्यार ताणें तांचें मोडें आपोडयेत. आपले आंकवार भयणीचें मोडेंय ताणें आपोडयेत, कित्याक ती ताच्याच कुटुंबाची आनी तिका लग्न करूंक दिवंक ना. आपल्या कुटुंबांतले लग्न जाल्ले भयणीक लागून ताणें अशुध्द जावचें न्हय. अशें करीत जाल्यार तो भश्ट जातलो. याजकांनी आपल्या माथ्याच्या कुशींचे केंस तासचे न्हय. कुशींनी आसलेलें काड तासचें न्हय. आपल्या कुडींचेर गाय करून घेवचें न्हय. आपल्या देवाक तांणी पवित्र जावंक जाय आनी तांणी ताचें नांव भश्ट करचें न्हय. कित्याक ते सर्वेस्पराक होमबलयो म्हणजे आपल्या देवाचें काण भेटयतात. देखून तांणी पवित्र जावंक जाय. व्यभिचारान भश्ट जाल्ले स्त्रियेक वा घोवान सांडिल्ले स्त्रियेक तांणी आपली बायल करून घेवची न्हय. कित्याक याजक आपल्या देवाक समर्पिल्लो मनीस. तुमी याजक पवित्र म्हूण लेखूंक जाय, कित्याक तो तुमच्या देवाक काण भेटयता. तो तुमकां पवित्र जावंक जाय. हांव सर्वेस्पर पवित्र आनी हांवूच तो जो तुमकां पवित्र करता. एक याजकाची धूव व्यभिचारा वरवीं आपलो मान भंगयत जाल्यार ती आपल्या बापायचोय मान भंगयता. देखून तिका उज्यांत लासून जीवशीं मारूंक जाय. आपल्या भावा याजकां मदल्या प्रधान याजकान जाच्या माथ्यार अभिशेकाचें तेल वतलां आनी जाका पवित्र मुस्तायकी न्हेसोवन दिक्षीत केला, आपले केंस उगयनासतना सोडचे न्हय वा आपली मुस्तायकी पिंजची न्हय. मोड्या लागीं ताणें वचचें न्हय. ताणें आपल्या आवय बापाय खातीर लेगून अशुध्द जावचें न्हय. ताणें पवित्र स्थानांतलो भायर वचचें न्हय आनी अशें आपल्या देवाचें पवित्र स्थान भश्ट करचें न्हय. कित्याक अभिशेकाचें तेल ताचेर आसा आनी ताच्या देवाक ताका समर्पिला. हांव तो सर्वेस्पर. ताणें एके आंकवारी चलये लागीं लग्न जावंक जाय. ताणें विधव स्त्रियेक, घोवान सांडलेले स्त्रियेक वा व्यभिचारा वरवीं भश्ट जाल्ले स्त्रियेक आपली बायल करून घेवची न्हय. ताणें आपल्याच लोकां मदले आंकवार चलयेक आपली बायल करून घेवंक जाय. लेवितांची संतत ताणें भश्ट करची न्हय. कित्याक हांवें सर्वेस्परान ताका पवित्र केला. याजकपणाक आडखळी. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, आरोना कडेन उलोवन ताका अशें सांग, फुडल्या संततींनी तुज्या वंशजा मदल्या ऊण आसलेल्या कोणेंच आपल्या देवाचें काण आर्पोवंक मुखार सरचें न्हय. हांगा सकयल दिल्लें ऊण कोणायकी आसत जाल्यार तो मुखार सरना जावं. आंधळो, टोणटो, विकृत तोंडाचो वा विकलांग, हात वा पाय मोडलेलो, कुबदो वा गिड्डो, दोळ्यांक फूल आयिल्लो वा कातीची पिडा आसलेलो, जिवें रूं आसलेलो वा नपुंसक. याजक आरोनाच्या वंशांतल्या ऊण आसलेल्या कोणेंच सर्वेस्पराक होमबलयो भेटोवंक मुखार सरचें न्हय. ताका ऊण आसा देखून ताणें आपल्या देवाचें काण आर्पूंचें न्हय. ताणें आपल्या देवाचें काण खावयेत म्हणजे परम पवित्र आनी पवित्र काण खावयेत. पूण ताणें पडद्या लागीं आनी वेदी लागीं वचचें न्हय. कित्याक ताका ऊण आसा आनी म्हज्यो पवित्र वस्तू ताणें भश्ट करच्यो न्हय. कित्याक हांवें
सर्वेस्परान तांकां पवित्र केल्यात. मोइजेन हें आरोनाक, ताच्या पुतांक आनी सगळ्या इस्रायेलीतांक सांगलें.